तशें आतां सगळ्यां कडेन इलेक्ट्रॉनिक एप्लायन्सीस खूब जाल्या, एसीज चड जाल्या. प्रत्येक घरान आतां मिनिमम 2 ते 3 एसीज आसता. तातूंत बाकीचे इलेक्ट्रॉनिक एप्लायन्स ते खंय तरी लोड एडजस्ट जावपा खातीर हे सगळें करपा खातीर अपग्रेडेशन ह्या ट्रान्सफॉर्मरांचें जालां. 100 वेल्यान 200, 200 वेल्यान 400 अशें अपग्रेडेशन ह्या ट्रान्सफॉर्मरचें जालां, सो दॅट पॉवर सप्लाय सगळ्यांक सुरळीत मेळचो, कांय टेन्शन जावचें न्ही. आनी ताच्या खातीर म्हाका दिसता हांव अभिनंदन करता आमच्या सगळ्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो जो स्टाफ आसा, आमचे इंजिनियर विशाल आसा आनी आमचे पॉवर मिनिस्टर, आमचे सगळे जे गव्हर्मेंटान आमकां इतलो सपोर्ट दिला की जाता तितली कामां आमी हांगा करपाचो प्रयत्न चालू आसा. आमचे MLA आनी कंटिन्युअस ओवरऑल रायट फ्रॉम इलेक्ट्रिसिटी टू सेवरेज हे सगळे जे प्रोजेक्ट्स आसा तुम्ही पळयला आसतले कंटिन्युअस इनॉग्रेशनां जायत आसा. म्हणजे आमी जाता तितल्या लोकांक सुरळीत म्हणजे जाता तितले अनकन्विनियन्स जावचो न्ही हाजी आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर एनहान्समेंट जाका म्हणटली आमी. म्हणजे पयलींच्यो ज्यो पायपलायन्स आसात त्यो हे सगळे काम आमचे कंटिन्युअस चालू आसा आनी असोच लोकांचो सपोर्ट मागता. हे सगळे काम करतना जे थोडे कांय इनकन्विनियन्स लोकांक जाता ते लोकांनी मातशें मान्य करून घेवचें, कित्याक तुमचे सगळे बऱ्या खातीरूच हे सगळे काम आमी करतात. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे मिनिस्टर तशेंच चीफ इंजिनियर स्टीफन, तशेंच इंजिनियर आमचो विशाल आनी ताची पुराय टीम. म्हणजे गेले एक 7-8 महिने आमी पळयतात की सगळे वास्को भितरले जे जे ट्रान्सफॉर्मर्स ओल्ड आशिल्ले ते सगळे ट्रान्सफॉर्मर्स न्यू करून अपग्रेड करून लोकां खातीर बरी सुविधा दिवपाचें काम आज आमी करपाक भायर सरले. आनी आज हो 200 kVAचो पयलो हें आशिल्लो आनी 200 kVA हो पयलीं पसून 200 kVAचो आसा. आतां लोकवस्ती वाडल्या, लोकांचे एप्लायन्सीस वाडल्या. आज आमी पळयता की गरमी इतली वाडल्या की 1 मिनीट पसून लायट ना जाल्यार आमकां खूब त्रास जाता. ही सत्य परिस्थिती आसा आनी ती परत लायट वचची न्ही, नाजाल्यार लायटीची फ्लक्च्युएशन जावची न्ही, फ्लक्च्युएशन जावन लोकांचे एप्लायन्सीस वचचे न्ही. हाचे खातीर अपग्रेड करप ही खूब गरजेचें आशिल्लें. आमी निवडून येतकूच रोखडेच हो प्रपोजल घाल्लो आनी फाटल्या वर्सासून आमचे एक 2 करून अशे सगळे अराउंड 22 ट्रान्सफॉर्मर्स अपग्रेड जाल्ले आसा. प्रत्येक वाड्या भितर म्हणजे वास्को भितर पुराय कॉन्स्टिट्युएन्सी त्या 22 जे हे आसा ते वाडोवन म्हणजे आतां हो आशिल्लो 200 kVAचो तो आतां 400 kVA जालो. सो शहराच्या ह्या भागांत म्हणजे म्हाका दिसता लायट खंय तरी फ्लक्च्युएट जाताली नाल्यार एकदां लायट वताली ती जावपाना. आनी त्या खातीर हांव इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे आमचो विशाल इंजिनियर एक बरें काम करता. सगळ्या वाठारांत भोंवन स्वता लक्ष घालून आमचे हें करता. अंडरग्राउंड केबलिंग आज सिटी भितर पुराय कंप्लीट जाला. रस्त्याचे रिइन्स्टेटमेंट चालू आसा. म्हणजे पावसा पयलीं हे सगळे रस्ते तुमकां मातीची दिसता ती सगळी ना जावन म्हणजे बरे रस्ते जातले आनी मागीर पावसा मागीर परत एकदा फूल लेयर आमी घेतले आनी अशें करून वास्कोंतले इलेक्ट्रिसिटी जे फ्लक्च्युएशन जाता नाल्यार कमतरता आसा ती आमी बरी करपा खातीर प्रयत्न करता. पयलीं 200 kVAचो येतलो ट्रान्सफॉर्मर तो आयज 400 kVAचो जाल्लो आसा. सगळ्यात पयलीं आमचे आमदार देव बरें करूं म्हणटा. आनी खूब बरें आसा कित्याक वास्कोन आतां टोटल 22 कितें तरी ट्रान्सफॉर्मर अपग्रेड केल्ले आसा आनी फर्स्ट ट्रान्सफॉर्मर जो अपग्रेड केला तो म्हाज्या वाड्यान केल्लो आसा. सायनगर थंय स्टार्ट केल्ले ते उपरांत टोटल आतां 22 तरी ट्रान्सफॉर्मर आतां अपग्रेड केल्ले आसा. आनी बरें दिसता कित्याक आतां तुमकां खबर आसा की वास्कोन चड आतां पॉप्युलेशन सुद्दां वाडलेलें आसा आनी लोकांचें कंजप्शन सुद्दां चड जाल्लेलें आसा. खूब बिल्डिंग येयलेले आसा, घरां येयलेली आसा म्हणून दिसान दीस कंजप्शन वाडलेलें आसा. म्हणून लोकांची AC आसा आनी कितें आसा म्हणून हे जाला म्हणून ही खरें गरजेची आसलेली ही सगळें केल्लें आसा. आनी तेच्या वांगडा तुमी वास्कोन पळय की जे फूल अंडरग्राउंड केबलिंग केलेलें आसा. वास्को पयलीं अशें नासलेलें पूण आतां हे 3 वर्सां इतलें बरें दिसपाक लागला. मोर दॅन 20 ट्रान्सफॉर्मर आमी अपग्रेड केल्या. खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आमदार बाब दाजीबाईचे. कित्याक ही जी कामां आसलेली ही 10-15 वर्सां पयलीं जावपा लागली. अपग्रेडेशन म्हणजे कित्याक आतां प्रत्येक घरान AC गिजर 2 फ्रीज सगळें आसा. म्हणल्यार ती 100 जायना तुका. आनी जेन्ना लायट वयता तेन्ना आमी डिपार्टमेंटाक बोवाळ घालता पूण डिपार्टमेंटाक आमी बोवाळ घालपाक आमचे कितें आसलेले प्रयत्न आसा तांकां सोय दिवपा खातीर अपग्रेडेशन करपाची गरज आसलेली. आनी 22 ट्रान्सफॉर्मर ते अपग्रेड करप म्हणजे इतली फोकाणा न्हू. आमच्या वाड्यान एक 630चो ट्रान्सफॉर्मर येवपाचो व्हडलो तो ह्या फुडल्या म्हयन्या भितर तो रेडी जातलो